सध्या न्ही वास्कोन एक व्हडलें प्रकरण चालू आसा। एक न्हू दोन आसा। एक आसा आमचो फ्लायओवर, दुसरो आसा 4x1 आनी हो 4x1 तुमकां खबर आसा, आमी खूब फावटी तुमकां सांगलेलें आसा कितें म्हणून फ्रेंडली कॉलनी। ही फ्रेंडली कॉलनी मागीर तेजे आतां कितें जाल्यार 4x1 नांव पडलां तेका, स्टेपनी कॉलनी जाल्या तेतून पाने कॉलनी जाल्या। अशें करून न्ही हे मिनिस्टरांचे आमदारांचे हे अशे थंयसर लोक रावतात, तेंच्यांनी घरां बांदल्या, तांकां हितून पंचायतीसून EHN तांकां नंबर दिल्लो आसा आनी त्या नंबरा प्रमाणे थंय 22 का 23 घरां आसा 4x1चेर। आनी ऑलरेडी तुमकां खबर आसा की हायकोर्टान ही घरां मोडची म्हणून ऑर्डर येयल्या आनी 8 आठवडे तांकां दिल्ले आसा। 8 आठवड्यान कितें सांगलां तुमकां खबर आसा? 8 आठवड्यान सांगलां सरकार कोर्टान की तुमी 8 आठवड्या भितर ते घरां आसा ती तुमची 4x1ची ती सवंगडी आसात पळय तेंची, तांकां सांगल्या तुमी घर खाली करा। घर तुमी 8 आठवड्या भितर खाली करा, अदरवायज तुमी आनी घरां ती मोडा, तुमी जी बांदल्या ती तुमी घरां मोडा। पण तुमी ती घरां जर मोडूंक ना, सरकार जर ताका मोडूंक लागत आनी सरकाराक मोडल्यार जो खर्च येतलो तो तुमी दिवचो पडटलो, अशें त्या ऑर्डराची हें आसा। ती ऑर्डर 4x1ची जी ऑर्डर आसा त्या ऑर्डरी प्रमाणे आतां खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आमचे थंयसरले दाबोलीक पळय आसा आमदार मिनिस्टर, जल बीन मछली नृत्य बीन बजली अशी तेजी सद्या परिस्थिती जाल्ली आहा। तो सामको तडपडटा ती 4x1 आपले स्टेपनीची घरां त्या पान्यांची घरां कशी वाचोवपाची काय म्हणून। तेतून एक हें आसा, कोण तो खड्डो आहा तो आपूण म्हणून ताचो आपूण कितें तरी म्हणटा आपूण खजिनदार आपूण आनी कोण अशें म्हणून झेत मारता। लोकांक 40 लाखाक 50 लाखाक जागे तेणें कांय न्हू म्हटल्यार 60,000 तरी तेणें जागो विकलेले आसा। 60,000 जागो विकलेल्या उपरांत तो ऑलरेडी तांकां तितल्या लोकांक तेणें थंयसर बोगमोळो चिकळना सगळ्या लोकांक ती घरां बांदून दिल्या आनी तेणें तेका जो कोण विरोध करता तेतून तो 4x1 तो नांव घातलेलें आसा। 32/1 पळय आसा त्या मनशाचें नांव 4x1 घातला। 4x1 हो 3 किलोमिटर पयस आसा 32/1। केस घातलेली 4x1ची। 4x1ची जर केस घातल्या जाल्यार 4x1 ज्या एरियान जितली घरां आसा 22 तीच मोडपाक जाय। 31 घालता, 39ची घालता, 37 म्हणजे दाखोवन दिता की ज्या रितीनी त्या सरपंचाक वाचोवपाक ती 3-3 मिटराची घरां मोडलेली पळय त्याच हेज्या प्रमाणे हेंची बी तशीच करून दुसऱ्यांची घरां जी तांकां आयकना त्या लोकांची घरां। आतां कितें आसा खबर आसा, खरें म्हणजे जाल्यार हायकोर्टान न्ही खुबश्यो गजाली आतां लोक डेमोलेशन हायकोर्ट दीत आसा आनी कोर्टान केस वचत आसा। ताका कारण आसा, एकादी कोणी इल्लीगल बांदले न्ही मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान बिडिओन ती ताबडतोब खरें म्हणजे जाल्यार मोडूंक जाय, पण ते मोडी नासतना हायकोर्टान पावले, हायकोर्टानसून सुप्रीम कोर्टान पावले आनी अशें करून ही केशी थंयच उरोन खुबशी तांदळ जाल्या। सुप्रीम कोर्टाची सुद्दां ऑर्डर आसा की कोमलुदाची घरां आसा ती सगळीं घरां मोडची अशें म्हणून, ती सगळीं घरां मोडची म्हणून। आतां पळया तुमी इगो निर्माण जाला आनी तेकाच लागून इगोचेर मिनिस्टर आपल्या लोकांची म्हणून घरां वाज रे तूं, बांद रे तूं, पळया रे तूं। ऑर्डर जाली सुद्दां 184 नोटीस दिल्या उपरांत सुद्दां ती घरां मोडी नासतना कोर्टांनी वचत रावले, खंय खंय पावत रावले, बिडिओ कडेन गेले, कलेक्टरा कडेन गेले, अशें करून केशी वचोन हे आतां अशी दुस्पट जाल्या। आतां ह्या 4x1 मिनिस्टर कशा रितीनी घर वाचयता ते पळोवया, तुमी बी पळया आनी आमी पळयता। कित्याक 4x1 म्हणटा पळय ते मिनिस्टरची स्टेपनी मागीर आतां ते पाने हे ते तेंचे। आतां तेंच्यांनी कितें केलां खबर आहा, आपली नांवां कुशीक काडल्या आनी कोणाच्या नांवार ती घेतल्या। तांकां दुबाव आसलेलो फाल्यां जर आमचेर येयले जाल्यार ती आमची घरां न्हू अशें म्हणून दाखोवपाक, पण सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी त्या खड्ड्यान तो आपूण कोमलुदाचो एक खड्डो आहा पळय तेणें ती ही घरां थंयसर नाच म्हणून दिल्या। रावतात थंय, भोंवतात थंय, जेयतात थंय, सगळे व्हिडिओ आहा आमचे कडेन। हे सगळें आसतना नेगार वयता तो हे ते नाच आनी भलत्याच जाग्यावयली नांवां म्हणजे जे ताका आयकना त्या लोकांची नांवां थंय घालता आनी लोकांक हे त्रास करता। आज तुमकां खबर आसा परवरी कितें जालें तें, तो खंयच्या तरी पार्टीचो म्हणून तेचें घर मोडलें, ताका सरकारानूच जमीन दिल्ली।
एक्सटेंशन त्याने केले जाल्यार आपल्याच जाग्यार केले आसतले, दुसऱ्या जाग्यार त्याने करूंक ना. कायद्यान कितें आसा, हांवें जर जागो घेतला त्या म्हाज्या जाग्या प्रमाणेच हांव वयर कितली माळ करूंक म्हाजे खुशी. फॅमिली जशी वाडटा तशी करूंक जाता. पण ह्या लोकांनी अशी इगो करून आपल्या पार्टीचो न्हू तुमचे आयकना, आमदार आपल्याक जाय तशें अशें करून हे गोंयभर दिल्लीकारांक हाडून भरल्या आनी आमच्या लोकांक अशा रितीनी हे लोक हे आमचे मिनिस्टर सगळे त्रास करूंक लागला. आनी हेकाच लागून तुमी पळया फ्लायओव्हर कित्याक हाडला, फ्लायओव्हर हाडला तो एका सरपंचाक वाचोवपाक, तो कोण मिनिस्टराचोच गट. हेका लागून आपल्या लोकांक वाचोवपाक हे लोक कितेंय करता, कोट्यांनी पयसो आमचो वापरता आपल्या लोकांक वाचून. पण दुसऱ्यांची जाल्यार 3 मिटराची घरां सुद्दां उलयता. लक्षांत दवरा, आतां ही ऑर्डर जी आसा ह्या ऑर्डरीन कितें कितें जातलें, खंय खंय लोकांक मार बसतलो तें आमी पळयत रावपाचें आहा. देव बरें. स्लो जा. लेफ्ट स्लोली स्लोली. अरे जा जा. अब इधर पूरा घर को आप इसका ये चालू हो गया है. ये मारी डालो स्मॉल का आइटम. इधर फूड सर.